हॅलो गाईस, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज वारें बरें मारता भायर तुमकां. आयज पावसानू बी बरें केला. काल मातसो पडटालो पूण आयज सामकें वत येयला. सो कोणाचे कपडे बी आसतले बरें सुकतले. अशें पावसान बी वत येतगीर आमकां अशें दिसता की कपडे बी बरें सुको जाय. सगळे बेगीन बेगीन कपडे सगळी चडशी लोक बेगीन बेगीन कपडे धुता आनी सुकत घालता. केन्ना पावस येत सांगूं येना न्हू, तेका लागून. सो आयज म्हटलें व्हिडिओ शूट करुया कारण वेदर बी बरो आसा. सो भायरूय बी येवन व्हिडिओ काडपाक मेळटा. काल न्हू आमगेर दिदी येयल्ली बाबूक मेळपाक. म्हाजो बाबू आसा, आयज तेका कंप्लीट जातले 4th मंथ कंप्लीट जातलो. 8 मार्चाक जाल्लो तो. सो तेका मेळपाक आयले. येतना झाडां घेवन येयले दाखयता. ही हांगासरूच दवरल्या पावसा लागून कारण हें जातली न्हू ती पिड्ड्यार जातली जाल्यार. तरी पूण सुकली ती पळय. ही आमचे नेबर आसा तेंची माजरां ही आनी हो तेंचो बबलू नांव तेजें. हां सो हांव भायर येयलें की ती सगळीं येता. ही हे खंय मोठे गुलाबाचे खंय खांदी आनी हय आनी मोगऱ्याचें बी झाड हाडला तेणी. हें मोगऱ्याचें झाड हाडलां. सो तें आयज सांजचें पळोवया पावस ना जाल्यार रोवपाक जाय म्हाका कारण काल हाडलेली तेणी ती. काल हाडलेली ती आयज इबय बावली रोखडी. भायरूच दवरली हांवें ती पावस पडटगीर म्हणून. पावस पडटगीर मातशी फ्रेश जाल्यार जाली म्हणून. पूण तरी पूण ती बावलीच. आनी ही मम्मी आयली पयर लास्ट वीक आयल्ली ती. सो तिणी येतना आमचे मम्मीगेर भरपूर झाडां आसा कसली कसली कुळागर बी आसा न्हू. सो ती मम्मीक सांगलेलें हांवें की येतना घेवन यो म्हणून. सो तिणी वट्टे लावाचें बी हाडलां. हांगा तो हें रोयल्लो कितें तरी मानपत्री रोयली तेणी पण ती जावना. ती बुराक मारलेलो तो सारको जावना दिसता. तें उदक कितें उरलें आनी तें हें जालें. मानपत्री रोयल्ली मागीर हें कितें म्हणटा काटेकोवर म्हणटा न्ही तेका. काटेकोवर रोयल्या. मागीर हें खंय फुलाचें म्हणून झाड खंय म्हाकाच खबर ना कसली फुलां ती. जाली जाल्यार जाली. अशी चडशी मेडिसिनल प्लांट्स कितें रोयल्या आमी बाबूक लागून. कित्याक केन्ना बरो ना जाता कितें जाता सो डायरेक्ट डॉक्टरागेर वचचे पयलू ही गांवठी वखदां केल्ली बरी न्हू. आनी हांवें न्हू कुल्ल्यो बी हाडूं ना कारण आमच्या हांगा गोरवां बी चड आनी आमची वाट बरी अशी वाट आसा. सो ही स्टेप्साच्यान ती येता आनी हांगासर अशी गेट बी आसा न्हू ना. सो ती हांगासरल्यान येता गोरवां. सो म्हाका खबर ना आतां गोरवां खंयचे खातले कितें खातले. सो म्हटलें पयलू बेश्टें अशें डब्यांनी रोवया. सो बरी जाली जाल्यार मागीर ती मागीर कुंडली हाडून मागीर रोवपाक जाता न्हू म्हणून अशी रोयल्या सद्या. हें कितें तरी म्हणटा हेका चावेन बी घालता पळय ते कितें म्हणटा तेका म्हाजें नांव तोंडार आसा पूण सुचना. किरायतें न्ही कितें तरी म्हणटा तें. चावेन बी घालता कसायाक बी घालता न्हू तें. तेवूय बी गेले ते माजरां बी खाता न्हू. हें पळय पूण हें जालें तें गेलें तें बी वत लागलें काय कितें खबर ना. कितें म्हणटा तेका कितें तरी म्हणटा. हें पळय कितें नुस्तें ना. ती भायर सरली की येता नुस्तें बी दिता काय म्हणून. हांगा गोरवां खूब येता. सो गोरवांक लागून झाडां रोवपाक सुद्दां बेजार येता म्हाका. तरी आतां बाबूक लागून रोयलें आमी. पळोवया आतां जाल्यार जाली. आतां ही म्हाका दिसता वट्टेलां खायना दिसता ती. जाल्यार पुरो म्हणटा हांव. आनी हें म्हाका दिसता तें उदकाक लागून जावना. उदक तेतून उरलें दिसता. आनी ही आबोली रतन आबोली खंय आजून तरी गोरवांनी खावना. आतां पळोवया खाता काय कितें तें म्हणून हांवें बेश्टीच रोयल्या. म्हाका गुलाबाची जाय खावपा ना. गुलाबाची जातली एकादी पळोवया जाता जाल्यार. आनी तुमकां हांवें बाबूचें सांगलें 4 months म्हणून बट तेजें इंट्रो दिवच ना न्ही हांवें. आतां सांगता तेजें नांव कृष्णव रिवणकर. कृष्णव तेजें नांव कशें दवरलें जाणा. तरिशाचें क्रिश आनी प्रणवीचें नव अशें दोनी वर्ड्स जॉयन करून कृष्णव अशें नांव दवरलें. आनी तेजो दुसरो बी मिनींग लॉर्ड कृष्णा.
सो ते दोन्ही मेळून आमी अशे दोन बरे मिनींग जाता फूल अशे आनी देवाचें बी नांव येता कृष्णा म्हणून आमी ताका कृष्णव नांव दवरलां. सो तेजो फेस तर अजून दाखयतलें हांव टायम येतलो तेन्ना तुजो फेस रिवील बी करतलें. सो आतां सद्या करना मागीर केन्ना करता टायम सारको बरो येतलो तेन्ना. ओके आनी म्हाका तें नांव याद जालें आत्तां याद जालें पळय आतां परत विसरलें. गंजन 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 म्हणटा ताका गंजन हे पळय गंजन म्हणटा ताका. तें पिकलेंशें हरशीं तें बरें जाता आमचे थंय बी बरें जाता कारण माती बी वेगळी आसा काय कितें खबर ना. मम्मीन ताका बेश्टें वली कोथमीर बी घातलेली दिसता हें मेळपाक. आनी तुमकां हें दिसता आसतली बारीक बारीक झाडां ही अनवॉन्टेड झाडां. सो तुमी म्हणटली की कित्याक काडूना. सो हांवें लास्ट टायमूच काडलेली लास्ट विकाकूच ती रोकडीच पावसा लागून रोकडीच परत जाता. सो आतां म्हाका परत काडपाक जाय ती. सो तितूनूच हांवें झाडां रोयल्या रोखडी जाता. पिकले म्हटल्यार म्हाका दिसता ते जावपा ना अशें दिसता. पळोवया तरी पूण आतां पावसान बी जाल्यार जालें. गोरवां म्हटल्यार गोरवां पळय आनी 2 जाण येता आनी अशी बी येता ती. सो कांय रोवपाकूच मेळना. आतां ही मेडिसिनल रोयल्या आतां खाता काय कितें खबर ना. त्या ती हांवें बेश्टीच रोयल्या बालद्यांनी बी. सो तुमी म्हणटली कितें काय म्हणून बालद्यो बिलद्यो दवरल्या म्हणून. सो म्हाका खबर नासली न्ही कितें तें खाता काय ना. सो ते म्हणलें पळोवया पयलू नाजाल्यार मागीर खायना जाल्यार मागीर रोवपाचें कुंडल्यांनी. हे आमच्या अनंताचें बी बरें जालां झाड सामको. हांगा फुलांचो प्रॉब्लेम ना. अशें केन्ना देवाक बी घालपाक जाय जाल्यार काडून आमकां घालपाक मेळटा. एकूच आहा तें हांगासर अनंताचें बी खायना दिसता गोरवां म्हणून जालां तें. आतां ही म्हाका रोवपाक जाय. आतां म्हाका खबर कळना कशें रोवं तें. हांव कुंडलेन एका बालदेन कुंडलें अशें रोवूं काय बेश्टें रोवं तें पळयता मागीर सांजचें. आतां सद्या बाबू आमचो जागो आसा तो न्हिदलो की मागीर रोयता. ही पळय ही पळय नुस्त्याक रावता ती. हाय गायज गूड इवनिंग. सो करीश येयला आत्तां कामासून लेट जाला खंय ताका येवपाक. सो आतां आमी डिस्कशन करताली की झाडां कोण रोयतलो काय म्हणून. सांगलेलें न्हू ती मोगरेची आनी गुलाबाची आसा म्हणून. सो तो म्हणटा म्हाका रोय हांव म्हणटा ताका रोय म्हणून. आनी आतां खूब सान बी जाल्ली आसा. हांव रोवता आसलें पूण बाबू आशिल्लो तो न्हिदोच नायच आनी ताका कितें तेजे फुड्यान कोण तरी जाय. सो अशें एकट्याक बी ताका खेळपाक सुद्दां तो एकटो रावना. सो फुड्यान कोणू तरी जाय जाल्यारूच तो खेळटा. आनी मागीर मदीं मदीं पावस बी येवपाक लागलो. सो म्हटल्यार आतां करीश कामाच्यान येतलो तेन्ना तो रोयतलो जाल्यार बाबूक तो धरतलो असो. तो आतां पळोवया आमचें अजुनूय डिस्कशन चालू आसा कोण झाडां रोयतलो तो. तूं रोयता मरे झाडां. सो फायनली सगळे खूब आमचें डिस्कशन जावन थरयलें की झाडां करीश रोवपाचो म्हणून. सो तो रोयता आतां झाडां कितें करता पळय. तें उदक साठलेलें न्हू सो तें बुराक जाता जाल्यार पळयतालो तो. जाता रे जायना जमनीचेर रोवया वयता. ओके खंय रोयतलो. फुडल्या न्हू रोय कर स्टार्ट. काळोख जातलो जाल्यार लेट जालो. ते मोगरेचे झाडां रोयता ते. अशी पयलीं केन्ना रोयल्ली रे तुवें झाडां काय फर्स्ट टायम रोयल्या. सो एक्सपिरियन्स तो. आतांच आमी झाडां बी रोवपाक स्टार्ट केला. पयलू तेणी रोयल्ली खंय. तो मेन प्रॉब्लेम जाता आमचो.
फास्ट फास्ट रोवपा पडटा आमकां, काळोख जाला न्हू लेट, आनी पावस बी येवपा शकता, पावसा लागून. कितें जाय दवरूं? सेपरेट सेपरेट रोयता ते दोन्ही? त्याने सेपरेट रोयता? ही अनवॉन्टेड आमकां परत काडपा पडटली. ते लागीं लागीं रोयता असं सद्या पोया जाल्यार जालें मागीर. लागीं लागीं तर लागीं लागीं रे. गुलाबाचे आसा, मोठे गुलाब एक आनी आसा आनी बारीक गुलाब आसा. हांगा रोय रे जाल्यार, हांगासर हेजे आहा न्ही झाड, तिनूय लायनीन जातली मरे ती. अशें हांगा सायडीन मातसो जागो सांडून रोय. कशें दिसता तुका झाडां रोवन? कामाचे येवचे येवन लायला ताका झाडां रोवपाक, काळोख जातलो म्हणून. ही काटे आसा न्ही, ही खावपा ना रे एकादी, काट्याक लागून. झाडां सारकी. ते मोठे गुलाब दिसता न्हू, हे मोठे गुलाबाचे झाड आणि ते बारीक गुलाबाचे झाड. आणि हे हळदीचे झाड तुमकां दाखोवन दिसता हांवें न्हू. हे हळदीचे, हे पयलू आसले न्ही रे, पयलू आसले न्ही हे, ते पयलूच्यान आसा. ते आमी रोयल्ले, ते पयलू रोयल्ले खंय तेंच्यांनी. आता गुलाबाची, गुलाब बी फुल्ले जाल्यार तुमकां दाखयता हांव, फुल्ले म्हणून. व्हिडिओ जातलो तेन्ना मागीर दाखयता, काडटले तेन्ना. फायनली जाली आमची रोवन झाडां. पावसानू बरें केलें आमकां, झाडां रोवपाक दिलें पावसान. आतां येयल्यार येवं पावस. पळया कशी रोयल्या करिशान झाडां. एक्सपर्ट आसा तो झाडां रोवपा दिसता म्हाका. लायनीन रोयल्या. पळय गुलाब केन्ना फुलता ते, फुलता काय कितें जाता ते. चल सो बरें, आयचे इतकेच हे व्लॉगान तुमकां झाडाचे डिटेल्स मेळ्ळे आसतले चडशे. सो थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय बाय करिश. बाय, गुड नाईट. गुड नाईट इतके बेगीन? ओके, गुड नाईट खंय तुमकां. गुड नाईट.